नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन आनी भोवत भोवत पावल्ले आसा मांद्रे मतदारसंघान आनी हांगा एक असो मतदारसंघ आसा जेन्ना एलायन्साचे विशीं उलयता, जेन्ना काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एलायन्सा विशीं उलयता तेन्ना हांगा उबो आसा तो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो उमेदवार. गोवा फॉरवर्ड पक्षान एक खुबूच कमी उमेदवार दवरला. भितर एक आसा फातोर्ड्या मया, आतां मांद्र्या. तर आमचे बरोबर आसा दीपक कलंगुटकर. आजू बाजू खंयच गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो मतदारसंघ दिश्टी पडना. हांगच्यान जर गेले जाल्यार सगळ्यान लागचो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो मतदारसंघ म्हाका दिसता तो मया. आनी मयेच्यान फातोर्ड्या डायरेक्ट. फातोर्डा सांतांद्रे आतां ना तुमचे बरोबर ना. सो डिफिकल्ट जाता ना, डिफिकल्ट जायना. कारण लोकांची एक मानसिकता आसा आतां की लोक जेन्ना पक्ष म्हणटात तेन्ना संघटनेचो विचार करतात आनी संघटनेचें कार्य करून करून खंयच्याय राजकीय पक्षाचे आतां लोक तशे मातशे तो मूड गेल्लो आहा. संघटनेचें काम हें दिसून येता. म्हणजे मोठे मोठे आमचे राष्ट्रीय पक्ष सुद्दां जे आहात हेंचे सुद्दां पळयलें जाल्यार तीच परिस्थिती आसा. पूण संघटना फक्त मतदारसंघा पुरतीच हांगा आसा. आपल्या पेडण्या संघटना ना तुमची, म्हापशा संघटना ना तुमची. ना, म्हणून हांव म्हणटा की संघटनेच्या बळाचेर आतां तश्यो निवडणुक्यो जो जिखपाचो जो ट्रेंड आसलो पळय तो स्लो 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 कमी जाला. तशें पळोवंक गेलें जाल्यार आमी फाटल्या 5 वर्षांत आमचो बाजूचो जो मतदारसंघ आसा शिवोली मतदारसंघ हांगासरूय गोवा फॉरवर्डचो आमदार निवडून येयल्लो. हय, पेडण्या उबो केल्लो कोणा तरी, मागीर तो पेडण्या उबो केल्लो पूण ते सीट शेरिंगाक ताका दिसतालें की कदाचित ती मेळची ना आनी ताका लागून तो पयलींच काडटो पांय घेतलो. तुज्या बाबतींत एक सांग, पेशन्स भरपूर दिसता तुका. रावलो तूं लास्ट म्हणसर. हय हय, भंय दिसूं ना की बाबा? ना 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 ना. एकदां खंयचो एखादो जर डिसिजन घेतले, हांवें म्हाज्या 22 वर्सांची कारकर्द जेन्ना सोंपयल्या तेन्ना निर्णय घेवनूच, म्हणजे ते टफ आसता डिसिजन घेवपाक, पूण ते डिसिजन घेवनूच हांवें पार्टी तेन्ना सोडलेली न्हू. आनी हांवें सत्ता आसतना सोडल्या. म्हणजे सादारण 15 म्हयने निवडणुकीक आसतना सोडल्या. लोक 15 दिसांची सत्ता सुद्दां भोगपाक उडकी मारतात सत्तेन. हांवें 15 आनी म्हाजे संबंद सगळ्यां कडेन बरे आसले. मुख्यमंत्री, संघटनेंतल्या लोकां कडेन, सगळ्यां कडेन बरे आसले. फक्त वैचारीक हेचेर आमचें जुळन आसलें म्हणून हांवें पक्ष त्या वेळाचेर सोडलो. वैचारीक हाजेर म्हटल्यार? वैचारीक हेचेर म्हणजे ज्या परिस्थितींत आमी काम करताले त्या वेळाचेर हे आमी स्ट्रिक्ट हेचेर कशें, म्हणजे सामान्य लोकां बरोबर आमी काम करप आसलें आमचें. आनी 2017च्या नंतर जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार थोडीशी आमची त्या वेळाची कार्यपद्दत त्या पक्षाची डायवर्ट जायत गेल्ली. आनी 19 आमी पयलें हांगासर जेन्ना हांगासरलो जो काँग्रेसचो आमदार निवडून येयल्लो ताका जेन्ना BJPन घेतलो तेन्ना हांगासरले जे स्थानीक जेंच्यांनी कितलेशे वर्सां जेंचे BJP कॉन्ट्रिब्युशन आसलें पळय तेंचेर अन्याय जावपाक लागलो. स्पेसिफीक तांकां सिलेक्टेड अशें सोदून काडून तेंचेर टार्गेट जावपाक लागले. आनी आमी जेन्ना न्याय मागपाक वचपाक लागले पळय आमच्या श्रेश्टीं कडेन तेन्ना तांकां न्याय मेळना जालो. आनी तेचो त्रास म्हाका जातालो खूब. म्हणजे तूं मुख्यमंत्र्याचो लागींचो मनीस, तूं अमूक मनशाचो सारको लागींचो मनीस आनी आमची कामां दुखलाना इन द सेन्स आमकां न्याय मेळना. वर्शी लागींचो मनीस आशिल्लो मुख्यमंत्र्याचो? आसलो, हय आसलो. तुजो लागींचो मुख्यमंत्री कित्याक लोकांची कामां करिनाशिल्लो? पळय कशें जालें, हांगासर जेन्ना ज्या आमदाराक घेतलो, आयात केलो त्या वेळाचेर, इनफॅक्ट पोटनिवडणूक जाली आनी तो जिखून जेन्ना येयलो जाल्यार खंयच्याय पक्षान मागीर एकदां तो आमदार त्या पक्षाचो आसलो काय ते आपल्या प्रोटोकॉला प्रमाणे तेचेच आयकतले. मागीर थंय सामान्य कार्यकर्त्याची हें चलना. तूं दुखावलेलो भाजपाचो कार्यकर्तो? दुखावल्लो म्हणजे म्हाजें वैयक्तीक कांय हें नासलें. हांवें केन्ना तिकेट सोदूंक नासली पार्टी कडेन. कित्याक हांव जिल्ला पंचायत 2 वेळार मेंबर आसा निवडून येवन. लास्ट निवडणुकीक हांव पडलो. खूब कन्स्पिरन्सी जाल्ली भितर, पूण हांवें केन्ना रियॅक्ट करूंक ना. मिडियाच्या फुड्यान केन्ना करूंक ना किंवा पक्ष श्रेश्टीं कडेन केन्ना करूंक ना. तूं जशें म्हटल्यार पेशन्स आसा तशें आमी ते पेशन्स आसले आमचे कडेन. तिकेटी खातीर तरी पेशन्स दिश्टी पडले? लावलो आसा पेशन्स आसा. मागीर खंयच्याय गोश्टीक जर पेशन्स ना जाल्यार ती गोश्ट फुडें वचच शकना. खंयचीच गोश्ट तडका फटकी मेळोवंक शकना. अजुनूय भाजपा वालो तूं भितरल्यान बी असो? ना, ज्या वेळाचेर हांवें सोडलें भाजप त्या वेळाचेर म्हजो विशय सोंपलो. थंय नाळ तुटली आमची. पूण अशें रक्तान भाजपा आसा? ना, म्हाज्या आंगान जर तूं पळयत जाल्यार तांबडेच रगत आसा, भगवे रगत ना. भगवे ना? काळजान बिळजान एकदा विशय तुटलो ना? कांयच ना. एकदा तुटलो विशय काय तुटलो विषय एकदम तुटलो. कित्याक आमी सिन्सियरली भाजपाचें काम केलां, सिन्सियरली काम केलां. हय. आनी तेका लागून जेन्ना हांवें गोवा फॉरवर्ड जॉयन केला
विजय सरदेसाय अंडराचें काम स्टार्ट करपाक गेला तेन्ना म्हणजे पेशन्स म्हणटा पळय ते हे कदाचित हांवें एक दीस सुद्दां आमची शापोरा रिवर आहा ती क्रॉस करून वचोंक ना लॉबिंग करपाक की म्हाका टिकेट जायत म्हणून तेणें शब्द दिल्लो की आपूण कोणतेय परिस्थितीत तुका हांगासरलो उमेदवार करतलो. विजयाच्या उतराचेर तूं हांगा रावलो. विजयाच्या उतराचेर हांव रावलो फर्म. आनी कशें आसता की खंयचेच संघटनेन आमी आजून पर्यंत जें काम केलां त्या संघटनेन काम करता थंय प्रामाणीकपणे काम केलां. मागीर ती हांगासरली एखादी आमचे क्लब्स आसात, सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसात, अनेक मंडळांनी जेन्ना आमी काम करता एखादो वयलो अध्यक्ष जर कोण आसा तो वयान आमच्या पेक्षा ल्हान सुद्दां आसले आता तो जेन्ना अध्यक्ष आमी म्हटला पण त्याच्या आमी मार्गदर्शना सकयल काम केल्लें आसा. सो तूं विजयान दिल्लें उतर विजयान पाळ्ळें. विजयान पाळ्ळें हय. मांद्र्या हय. आतां तुवें उतर दिलें ताका जिखून येवपाचें दिलां आनी ताका लागून हांव खूब स्ट्रगल करतां. पाळटलो तेचो शब्द हय पाळटलो. तेचे शब्दाक हांव सारको म्हणजे जिखतलो. शुअर. हय. खूब जाण आसा म्हणा हांगा. ना खूब जाण जरी आसले खूब जाण आसात तितले बरे. खूब जाण आसा तितले बरे. कित्याक म्हणटा तूं? ना कशें एक प्रत्येक मनशाची काम करपाची स्ट्रॅटजीज वेगवेगळे असतात. काही लोक हांगासर सगळे गुडीज बिडीज वापरूनच लोकांक लायक करपाचो प्रयत्न करतात. गोंयकार इतले म्हाका केन्ना दिसोंक ना म्हाजे इतले ओवरऑल राजकीय कारकिर्दीन की कोण तरी खिरापत वाडटा आनी तेकाच मतां मारून ते जिखणारे आमी गोंयकार केन्ना अशें पळोवंक ना केन्ना खंयच्या मतदारसंघान. एक सर्टन पर्सन आसतात लोक अशे पूण ते चड प्रमाणान अशे लोक आमकां केन्ना आढळनात. आनी त्या म्हाका खात्री आसा गोंयकार हो तसो मनान असो कनेक्ट जाल्लो आसता. आनी हे जशें मतदान आसा कळ्ळें मतविक्री नाय म्हाका खात्री आसा मतदान आसा तशें हे लोक विचारपूर्वक आपलें मतदान करतले. मांद्रेकारूय बी. हय हय मांद्रेकारूय तितलेच आसा. इतिहास आहा मांद्रेकारांचो. कितें म्हणून ज्या मनशांनी हांगासर हे सगळे जे व्हडले कितें खिरापती वाटपाक जे येयल्यात पळय न्हू हेंचे कांयचे डिपॉझीट सुद्दां जप्त जाल्ले आहा हेच्या पयलीं. तुमी मुख्यमंत्र्याक उडयला. हय मुख्यमंत्र्याक उडयला कारण त्या वेळाचेर सांगता कितें एक बदल जो आसता पळय न्हू तो त्या वेळाचेर घडत गेल्लो आसा. मांद्रेकार मूख केल्यार सारको करतात ना जाल्यार साम भायर मारतात. सारको भायर मारतात. पयलीं पासून पळयलें. हय मोगो पक्षा पासून. हय हय मोगो पक्षाचो हांगासर तो पयलीं इतिहास आसलो कितकीशीं वर्सां मोगो पक्षाचो ब्लायंडली हांगासर निवडून दिताले. तो मोगो पक्ष हांगासरलो गायब जालो न्हू मागीर. आतां परत आयलो. येयला परत पण तो कितें म्हणटात तो कशा हेच्या प्रकारचो तो शिवा हो कळना कारण तेचे बरोबर TMC आहा. बंगाली शिव काय तोय कळना तो रॉयल बेंगाल टायगर. हय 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 ओके कळ्ळें ना. तुका ह्या मोगोचेर आनी त्या मोगो मदीं फरक दिसता? खूब फरक आसा. पूण कसो तो मोगो पक्ष जो आसलो पळय हो सामान्य मनशा बरोबर आसलो. सामान्य मनशा बरोबर काम करतालो. इनफॅक्ट हांव केन्ना मोगो पक्षाचो कार्यकर्तो नासलो त्या पण आमी जे पळयलां ते आमकां दिसतालें की पयलीं पासून भाजपाचो कार्यकर्तो ना. हांव घरान पयलीं काँग्रेसच्या वातावरणान वाडलेलो. हांवें ऑलमोस्ट मॅक्झिमम सगळे मुख्यमंत्री बीन आमच्या घरान तेन्ना पळयल्यात. पण हांव जेन्ना एक्टिवली राजकीय हेतूर येयला पळय तो मनोहर भाईच्या कार्यपद्दतीच्या म्हणजे हे जावन प्रवृत्त जावनूच हांव भितर सरलेलो. सो आतां भाई ना तूं ना? भाई ना जालो आनी त्याच्या नंतर आमी वर्सभर कशे बशे काडले पूण हांगासर सांगलां तशें की जसो जाय आसलो आमकां तसो हे न्याय मेळना म्हणून आमी भायर सरले. ओके आतां एक खरें आन्सर दिवपाचें. येस. सगळे काँग्रेसवाले आसा तुज्या बरोबर मांद्र्या? जे दिसतात म्हाका ते वरसून हांव म्हणूंक शकता की सगळे काँग्रेसवाले म्हाजे बरोबर आसात. सगळे दिसता? हय हय. भोंवता? जे भोंवपाक जेंकां टायम काडटात पळय न्हू ते भोंवन म्हाजे बरोबर काही भोंवतात काही परस्पर भोंवतात. कारण अशें जालां कशें की सगळ्यांक आमी बरोबर घेवन भोंवूंक शकनात. आतां आमी केरी गांवांत डोर टू डोर करता. एक सादारण एक म्हाजे बरोबर 8-10 भुरगे आमचे आनी त्या भायर ज्या गांवांत वयता त्या गांवांतले काही भुरगे मागीर फॉलो करतात. तांकां सुद्दां मागीर डिस्टन्सार दवरता कारण एक 10 जाणांक उमेदवारा बरोबर एक मर्यादा आसा. पण तरी येता तांकां आमी कितें ना म्हणूंक शकना. भुरगे तरूण भुरगे हे जोडलेले आहात आमचे कडेन. सिमिलरली वेगवेगळ्या गांवांनी आतां जर तूं पळयशीत जाल्यार वेगवेगळ्या गांवांनी गोवा फॉरवर्डचे आसात, काँग्रेस आसात, ऑल इंडिया रिपब्लिकन पार्टीचे सुद्दां काही लोक हांगासर आमकां लागून काम करतात. प्लस हांगासर ऑल इंडिया रिपब्लिकन पार्टीन म्हाका दिसता BJPकूय सपोर्ट केला आनी कितें आनी रिपब्लिकन पार्टीत आनी काँग्रेसीक सपोर्ट केला. हांव स्टेट वायज नकळो पण हांगासर ते आमचे बरोबर येवन ते काल पर्यंत आमच्या डोर टू डोर सुद्दां केला. तेंच्यांनी मिडियाच्या समोर बायट्स दिल्यात. तेंच्यांनी सपोर्ट आपलो हांगासर मांडलेलो आहा मिडियाच्या फुड्यान.
सो एक वेगळें एक वातावरण तयार जालां. प्लस आमचे हांगासरले जे फ्रेंड्स ऑफ गोवा फॉरवर्ड आसात किंवा माझे वैयक्तीक मित्र आसात, जे खेळाक लागून आमचे कडेन जे जोडलेले युवक आसात, हे सगळे लोक आपआपल्या परीन सगळे कडेन काम करतात. हांगा पळयता आमी की लक्ष्मण पार्सेकर आसा, दयानंद सोपटे आसा, जीत आरोलकर आसा, आनी कोण आसा हे तरी सद्या नांव याद जाता, एक तूं आसा. हे सगळे तुज्या विरुद्ध आसा पळय ते सगळे बलाढ्य. म्हणजे इवन जीत आरोलकरान आपली एक इमेज केल्ली आसा विनेबल कॅन्डिडेट म्हणून. तो सेकंड आशिल्लो लास्ट टायम. तांकांय व्हरून तूं आपूण जिखतलो म्हणटा. हय, इमेज म्हणजे कशी इमेज करप ही, पयशे मोडून इमेज करप स्वताची, खिरापती वाडून इमेज करप. तो फाटल्या फावटी सेकंड आशिल्लो. हय, आतां ती पयशे मोडून लोकांनी तुज्या पयशे घेतले काय लोकांनी मोगान ताका मत मारले ते आमकां खबर ना. सो ताजी इमेज आसा की बाबा तो सेकंड आशिल्लो. बरोबर आसा. बाय इलेक्शन हो प्रकारूच वेगळो. बाय इलेक्शनाक कशें आसलें, बाय इलेक्शनाक जर आमी पळयलें जर तें चित्र जाल्यार युजली सत्ता विरुद्ध विरोधक असो आसता. त्या वेळाचेर जीत हो ह्या मतदारसंघान नवीन आसलो आनी तेका जे जुने भाजपवाले जे आसले, काही भाजपवाले, हांव सगळे भाजपवाले म्हणून, तेंच्यांनी तेका सपोर्ट केल्लो. कांय भाजपवाले धरून पयलींचे मुख्यमंत्री कोण आशिल्ले ते बी तेंच्या हितून हांव मुख्यमंत्री पयलींचो म्हणूंक शकना, पण जो दिसता भितरसून दिसतालो पळय त्या वेळाचो जो एक कलर दिसतालो पळय तितून खुबशे जुने भाजपवाले जे आसले पळय, लक्ष्मण पार्सेकरान ताका सपोर्ट केल्लो खंय उघडपणे खंय दिसूंक ना केल्लो केन्ना. उघडपणे केन्ना खंय दिसलो ना सपोर्ट. हे फावटी समज आतां इतले जाण रावले हाचो फायदो म्हणटा तूं. हय, डेफिनेटली. कारण आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार लोकांचे एक लोक असेसमेंट करतात की BJP विरुद्ध काँग्रेस अलायन्स, आनी जे आयज BJP विरुद्ध आमी कोणूय जरी पळोवपाक गेले, फॉर एग्जाम्पल आमी MJP पळोवपाक गेले जाल्यार इतिहास असो सांगता की पोस्ट BJP आनी MJPच अलायन्स जाता म्हणून, आनी त्याच वेळार BJPचें सरकार येता म्हणून. सो लोकांचे हे तकलेन सादारण आसा. लोकांक दिसता की जीत जिखून आयला जाल्यार BJPक सपोर्ट. हय, ते सगळ्यांक जग जाहीर आहा तें की जीत असो म्हणना MJPच वयतली न्हू सपोर्ट करपाक. जिताक हय, जीत खंय रावतलो तर एकटो सेपरेट, तो रावच शकना न्हू एकटो. सगळे ते वयतले हे काळा दगडावरची रेश आसा, हे सगळ्या लोकांक हांगासरल्या खबर आसा. काय तूं आतां मनान घालता लोकांच्या ना, गरज ना लोकांक मनान घालपाची. काय आतां इंटरव्यूंतल्यान बी घालता ना, इंटरव्यूत आमी डोर टू डोर सुद्दां कॅम्पेनींग करता पळय तेन्ना हे आमकां लोक सांगतात न्हू, लोक आमच्या मनान घालतात की तूंच जाय म्हणून, हे सगळे BJPचे बी टिमी म्हणून. सगळे BJPची बी टीम. हय, अशे लोक उलयतात न्हू. जीत BJPची बी हय हय, सगळे उलयतात की पार्सेकार तर ऑफकोर्स BJPन भायर सरला, सो ही कॅन बी कॉल्ड एज कॅन बी. ओके, सो इट इज BJP वर्सीस काँग्रेस. BJP वर्सेस काँग्रेस अलायन्स. BJP in any form वर्सीस काँग्रेस. या BJP in every form वर्सीस काँग्रेस. वेगवेगळ्या तरेची BJP वेगवेगळ्या तरेची म्हटल्या जातात. ओके, दुसरी गजाल म्हणजे हांगा नाल्लाचेर तूं उबो रावलो, ते परस हाताचेर जर आशिल्लो जाल्यार चड मतां पडटली आशिल्ली. प्रश्न थोडो मातसो हेचो आहा हो, कारण कशें आहा की हाताची म्हणून हांगासर मतां आसात, हातीरूच मारणारे लोक मतां आसात, मागीर तो कोणूय उमेदवार आसात. पण तूं कालच्या बाय इलेक्शनान लोकसभेची जर सादारण जर तूं एनालिसीस करशीत जाल्यार एकाच दिसा एकाच पोलिंग स्टेशनार वोटिंगाची जर तूं स्टॅटिस्टीक काडशीत जाल्यार विधानसभेक तो अन्य कोणाचेर तरी मत मारता आनी लोकसभेक तो हाताचेर मारता. सो 8,000 ही लोकसभेच्या उमेदवाराक पडटात आनी 4,500 सुमार विधानसभेच्या उमेदवाराचेर पडटात. म्हणजे 8,000 मतां जी ही आसात, म्हणजे इतलो सुद्दां देशभरान एक मोदी फॅक्टर, BJPचे वलय आसा, संघटना आसा, इतलें आसून सुद्दां ह्या मतदारसंघात 8,000 जेन्ना मतां पडटात तेन्ना हाताची म्हणून मतां आसातूच. त्याच बरोबर जो न्यूट्रल मनीस आसता, जाका कितें तरी नवीन जाय, जो इनोवेटीव सोदता कितें तरी, जाका हातीची कारकत खबर ना, MJPची शिवाची खबर ना किंवा कमळाची खबर ना, तो नवीन खंयचे तरी गोश्टी कडेन मोटिवेट जाता, मातसो इन्स्पायर जाता. ते आमी सगळे जे तरुण आसात, ही तरुण पार्टी गोवा फॉरवर्ड हांगर जॉयंट जावन एक आमची सादारण आमची एक स्वताची आमी एक ताकद. ना, म्हाजें म्हणणें एकूच आतां हाताची मतां खुबशे जाणटेले ते अजून हात सोदचे नाका म्हणून. ना, तेकाच लागून आमी डोर टू डोरार सुद्दां वयताना आमी
खंयचेच घर सोडिनात प्रत्येक घरान आता वयता आनी त्या घरांनी आमकां स्पेशली जाणटे मेळटात कित्याक ते सगळे सिनियर सिटीजन्स ताका कामाक वचनात अपवाद खंय तरी एखाद्या घरान कोण तरी नासलो भायर सरलो जाल्यार चुकलो जाल्यार आमी ते कन्विन्स करता तांकां सांगता आनी ज्या घरान कळटा आमकां की बाबा आयज येयल्या नंतर ते सांगतात स्वता सांगतात ते की आमी काँग्रेसमॅन ना म्हणून मग त्या वेळार आमकां तें कन्विन्स करचें पडटा की ह्या वेळाचेर हात ना नाल्ल आसा आमी युतीचे कॅन्डिडेट तेन्ना तेंच्या लक्षांत येता की थंय वचून तुमी हात सोदशात जाल्यार हात मेळचो ना नाल्ल आसतलो म्हणून आनी कन्विन्स जाता कारण आतां तशी हांगासर जनरेशन ना जांकां कांयच कळना अशें जनरेशन ना आसा लोक जांकां रोखडें लक्षांत येता ओके. आतां तुवें मतदारसंघाचो विशय काडटा आसतना आमी पयलें हांगा टुरिजम आसा टुरिजम रिलेटेड मतदारसंघ पूण हांगा खंय तरी फ्लक्च्युएशनूय जाता की टुरिजम लेस जालें की लोकांक सफर जावपा जाता टॅक्सीवाल्यांचो विशय आसा शेकवाल्यांचो विशय आसा मागीर बाकीचे जे लॉजवाल्यांचो विशय आसा तुज्या मॅनिफेस्टोन तूं कितें एश्युअर करता ह्या मतदारसंघा खातीर पळय रिलेटेड टू ट्युरिजमूच जर तूं म्हणटा जाल्यार मांद्रे जो मतदारसंघ आहा पळय हेतूंत आमची एंटायर कोस्टल बेल्ट येता आनी आमी हांगासर जर ती अपग्रेड करतले जाल्यार हो 2002 नंतर हो तसो ट्युरिजमाच्या दृश्टीन वयर सरला पयलीं फक्त आमचें हरमबोल जें आसलें हें ग्लोबल मॅपार आसलें कारण थंय हिप्पी कल्चर आसलें आतां वेगवेगळे इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट हांगासर येतात मागीर मोर्जी आसात आश्वेम आसात जुनस आसात आनी हरमल आतां केरीन सुद्दां बरे ट्युरिस्ट येवपाक लागल्या पण जर तूं सर्वे करशीत जो ट्युरिस्ट कलंगूट कांदोळी बागा हंजुना वयता पळय तो क्लास हांगर येना हांगर मातसो बरो क्लास ट्युरिस्ट येता जेजो स्पेंडर्स आसता बॅकपॅकर्स किंवा जे हांगासरले ज्यो आमचे देशी जे ट्युरिस्ट असतात पळय जे आमी थंय बागान बिगान पळोवंक मेळटा ज्यो ट्रॅक सुमो विमो घेवन लायतात तशें लायतात आनी ते कपडे बिपडे गाडयांचेर विजय सरदेसाय तांकां स्कम ऑफ द अर्थ म्हणलेलें एक दिसता म्हणजे नाका जाल्ले ट्युरिस्ट हय जे ट्युरिस्ट जी हांगासरली इकॉनॉमी वाडयतले पळय न्हू ते हांगा येवटेन ते हांगासर येतात हय हय आनी त्या ट्युरिस्टाक लागणारो हांगासरलो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तांकां एक्चुली इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे जो शहरांनी जाता तो इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां नाका तांकां प्लॅन ट्युरिजम जाय तांकां हिंटरलँड ट्युरिजम सुद्दां आसपाक जाय हांगासर कारण हे सगळे आमचे इंटिरियर पार्ट्स आसात हांगासर तूं पयशे जाल्यार ह्या गांवांनी सुद्दां तूं पयशे जाल्यार कितलेशे फॉरनर्स रावतात पण तांकां लागून अपग्रेड म्हणजे तांकां लागून जे कितें जाय ज्यो सुविधा जायो त्यो हांगासर उब्यो करपाक जाय सगळे केले म्हणटा सोपटे म्हणटा हांगा आपणे अशें तो म्हणटा पूण उदक दिवले रस्ते बरे आसा म्हणटा तो ट्युरिस्टा खातीर फॅसिलिटी आसा म्हणटा पयर बाबूची इंटरव्यू केलो बाबू म्हणटा आपल्या टेन्युअरान बिचाचेर चेंजींग रूम्स आयले टॉयलेट्स आयले अशें तो म्हणटा आनी हांव म्हणटलो तेंच्यांनी करूंक ना हेचें उत्तर खंय मेळूं शकता हेचें उत्तर जनते कडेन मेळूं शकता ना वचून विचार पळयला मेळूं शकता हय विचार पळयले जाल्यार मेळूं शकता कळ्ळें न्हू जाल्यार कितें केलां ह्या लोकांनी ट्युरिजम हांगा करूं ना म्हणटा कांयच करूं हांगा उदक ना म्हणटा उदक ना हांगर आयज तूं पयशी जाल्यार 4 दीस जाले हांगासर लोकांचे ग्रिवन्सीस आसात उदक येना म्हणून आयज सुद्दां आनी पावस गेले 19 म्हयने पावस पडटा असो एक म्हयनो वचोंक ना ज्या म्हयन्यान पावस पडोंक ना असो उदकाची समस्या आसा उदकाची समस्या कायम समस्या लायटीची ह्या भागाक कोस्टल बेल्टाक जे आहा पळय ह्या भागाक समस्या आहा बाकीचे जे सादारण भाग आहा पळय त्या भागाक तशी लायटीची व्हडली समस्या रस्ते काही मेन रोड आहात हे बरे आहात भितरले रस्ते जर पळयशात जाल्यार अत्यंत वायट स्थिती आहा काही लोकांच्या घरा कडेन वचपाक आजून पाथवे ना रस्ते सोडून द्या वचपाक पाथवे ना पाथवे कोणे तरी ताच्या शेजाऱ्यानूच ब्लॉक केला कोणी आसात पूण ताका सोल्युशन जाय न्हू कितें तरी गव्हर्मेंट आसा कित्याक तर ना जाल्यार ज्या जाग्याचेर मनीस रावता त्या जाग्याचेर ताका एक्सेस आसपाकूच जाय कायदोच आहा तो जेची वाट कोण आडावंक शकना ब्लॉक करपाक एक्सेस ब्लॉक करूं शकना न्हू कोण अनेक योजना आमी जे डोर टू डोर भोंवतना आमकां मेळटात म्हणजे अशी हालाकीची परिस्थिती आहा काही घरांची आमी विज्युअल्स कॅप्चर केल्ले आसात आनी आमी हे सगळें तुका रेकॉर्डिंग मेळटलें मदीं व्हायरल जाल्ले बिल्ले आमकां खर्च आहा म्हणटात ते 40 लाख आमकां पयशे दिया पॉलिटिकल एक्सपेन्सीस कित्याक ते हे असल्या लोकांची जर मदत केल्ली जाल्यार ते उपयोगान येतले तुमी घेतल्यातूच जाल्यार कसलें कितें घेतात जाल्यार हे जे तुमी एक्सपेन्सीस आहात म्हणून सांगता तर ह्या लोकांची ही स्थिती आसपाक जायना आमी सगळ्यान पयलीं तांकां अपग्रेड करपाक जाय हांगार आमी पळयता एखाद्या मुख्या प्राण्यांक सुद्दां एसीन बसयतात एसी गाडयेन भोंवडायतात आनी हांगार मनशांक रावतलो जाल्यार हें ना आदार ना आज केर हें ना सगळे पयले अत्यंत वायट परिस्थिती आहा
हेंचेर खरी म्हटल्यार एक डॉक्युमेंटरी जावपाक जाय. हें गोंय अशें आसा आनी कित्याक अशें उरलां हेचेर खरें म्हणजे जावंक जाय. ते लागता कितें वायट कितें परिस्थिती आसा? वायट अत्यंत तेंचे जर पयशे जर जाल्यार तेंचे राहणीमान घरां सारकी टुरिजम बेल्टान आसून ट्युरिजम बेल्टान बीच टचिंग एरियेन दाखयता. इतले हांगा टुरिस्ट इतले आसा. हाय स्पेंडींग टुरिस्ट येता म्हणटा तूं. हाय ट्युरिस्ट स्पेंडर येवन सुद्दां तेजे कडेन प्लॅनिंग नासल्या कारणान हांगासर कोण ओवरनायट रावंक शकना ट्युरिस्ट. तो वयता किंवा हॉटेलां आसात पूण जशी जायी पळय सांगता की जशी जायी जेका गव्हर्मेंटान सादारण एनकरेज करपाक जाय. हांगर जाता कशें हांगर तेंचे कडेन रोखडेच कितें करपाक गेलो जाल्यार तांकां कायद्याचो हें बंधन दाखोवन तांकां स्थानीक लोकांचेर गदा येता. आनी भायले जर काही लोक आसात जाल्यार ते सारके सिस्टमॅटीक मॅनेज करून तेंचे तुका बिजनसीस दिसतले. हांगर ह्या कोस्टल बेल्टाचेर वॉटर स्पोर्ट्स चलतालो जेंच्यांनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे परमिशन्स काडला अशें ते सांगताले म्हाका. ते वॉटर स्पोर्ट्स तेंचो बंद केलो गेलो. हांगासर लोकल स्थानीक लोक हांगासर आडसरां विकपाचो धंदो करताले. आमी फुडें जर ते वटेन गेले गिरी बार्देस तिसवाडीन गेले जाल्यार भायले लोक आडसरां विकना दिसता. हांगर आमचे स्थानीक भुरगे हांगासर आडसरां विकना दिसतात. तांकां कारणा शिवाय तांकां बंद केले. तांकां कित्याक बंद केलें? कांय कारणूच ना न्हू कळना तांकांय बिचाऱ्यांक खबर ना. ते म्हणटात कोणाचो तरी दबाव आसा आनी ते बंद केला. कदाचित विकपाक आडोवपाक कोणाचो दबाव कदाचित तांकां दिसता आसतलें की अशा वेळाचेर बंद केलें की कोण तरी राजकीय प्रमुखा कडेन धांवतले आनी मागीर तो तेंचो आपूण तें चालू करपाक लायता. हीच पद्दत जाल्ली आज गोंयभर. जे विंडिक्टीव राजकारण जें चलना पळय तें खरें म्हणजे बंद जावपाक जाय. सो लोकांच्या धंद्याचेर गदा आयली ह्या एरियेन जे आमी सरकारान हाडली. हय सरकार शेवटी यंत्रणा सरकाराची न्हू. काय आमदारान हाडली? आमदारूच वापरता न्हू ती यंत्रणा. दोनांनी हाडली. हय आमदार वापरता. खंयची ब्युरोक्रेसी त्या सरकारी आमदाराच्या मर्जी भायर चलतली. दयानंद सोपटेन हाडली. हय दयानंद सोपटेन हाडली. डायरेक्ट एलिगेशन. हय डायरेक्ट सिलेक्टेड रेट्स बिट्स पडटात. कोण जर खंयच्या दुसऱ्या अन्य पक्षा बरोबर जर दिसलो आनी तेचो जर धंदो कसलो जाल्यार त्याच्या धंद्याची रेट पडली म्हणून समजूंक जाय. ताका कसली नोटीस येयली म्हणून समजूंक जाय. खंयच्या डिपार्टमेंटाची? अनेक एक्सायज आसात FDA आसात कितें आनी कशें आसता शेवटी कितें ना कितें तरी मिस्टेक क्वेरी सोदपाक गेलो जाल्यार मेळटलीच कोणाची तरी. हें बरोबर बंद जावप. लोक भिल्या? लोक भियेनात. लोक हे जे आतां 15 दीस जे आसात पळय इलेक्शनाचे दीस आसा पळय तो लोकांचो दीस न्हू. ओके. आनी जाल्यार लोक इतले छाती ठोकपणे आमचे बरोबर भायर सरचेच नासले. आतां कोड ऑफ कंडक्टा नंतर कोड ऑफ कंडक्टा लोकां नंतर जाल्यार आमी जाल्यार कितले कडेन आमी पळयता सुद्दां न्हू. आमकां खंय कोणें इन्सल्टींग ट्रिटमेंट करून केन्ना धांवडायल्ले कोणें पळोवचेच ना कोण. धांवणो ना. ओके. सो तुका एक्सेप्टन्स आसा एंटायर हातूंत? म्हाका एक्सेप्टन्स आसा कारण आमचे कडेन एक यूथ फोर्स आसा आनी ज्या यूथ फोर्साचेरूच सादारण खंयच्याय गांवाची आसूं एक थंयसरली जी ओवरऑल जी एक एक्टिविटी आसता पळय न्हू थंयसर ती डिपेंडंट आसता. बरें म्हाका लास्ट क्वेश्चन. सोपटे बरो आशिल्लो का पार्सेकार बरो आशिल्लो? ना बरो म्हणजे वैयक्तीक रित्या म्हणटा काय तो राजकीय मतदारसंघा खातीर सांगता. ना मतदारसंघा खातीर जाल्यार सत्ता आमी दोगांयची पयली कळ्ळें न्हू. पार्सेकर सराची सत्ता पयली दयानंद सोपटेची पयली आमी. पण जो डेव्हलपमेंट जो फाटल्या 5 वर्षांनी दिसलो तो ह्या 5 वर्षांनी दिसूंक ना. किंबहुना ते मंत्री असले हो आमदार असलो पण तरी सुद्दां हो GTDCचो चेअरमॅन असलो कळ्ळें न्हू. बरें आनी ज्यो त्या वेळाचेर घातलेले जे काही फावंडेशन स्टोन्स असली किंवा काही जेंची कामां अर्दवट येवन रावल्ली ती हेणें फक्त ती मार्गी लावपाक जाली आनी वेगळ्या एका मिनिस्ट्रीची सुद्दां गरज जाली आनी फक्त ती मार्गी लावन ती जावना म्हणटात. ती जावंक ना. ओके लास्ट कारण आमचो वेळ जाल्लो आसा. एकूच 2 मुद्द्यांनी सांग तुका मत कित्याक मारचें लोकांनी? आमी यूथ आसा. आमी धडपडणारे आहा लोकां मदीं. आमी आमचे कडेन एक सादारण ना म्हणचे जाल्यार इनोवेटीव आमचे कडेन प्लॅन्स आसात. आमचे कडेन ऑर्गनायझींग स्किल्स आसलेले सगळ्या गांवांनी भुरगे आसात. म्हणजे ज्या ज्या गांवांतल्यो समस्या आमी जाणून घेवंक शकतात आनी आमच्या जाहीरनाम्यान आमी त्यो सगळ्यो उतरून हाडलेल्यो आसात. आनी म्हाका खात्री आसा की हे सगळें करीत आसतना जशें आमी 20 वर्सांच्या वेगवेगळ्या संस्थांनी आमी काम करून जे आमी हांगा हाडलां आज आमी 45 वर्सां क्रॉस जाल्ल्या. आमी जबाबदारीचे नागरीक जाल्या की आमी लेजिस्लेटीव मेंबर म्हणून सुद्दां आमी योग्य रित्या आमी तें काम फुडें व्हरूंक शकतले. येस. फुडलें सरकार काँग्रेसचें येतलें अशें एकाय इंटरव्यून तुवें आतां अजून म्हणून फुडलें सरकार हे काँग्रेस अलायन्स पार्टनरांचेच येतलें. हांवें म्हटलें म्हणून ना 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 हो प्रश्न जर विचारलो हांव तुका सांगतलो आसलो कळ्ळें न्हू. आनी ताकाच लागून आमी काम करता आनी हांव तुका ठामपणे सांगता फुडलें सरकार जें आसा हे काँग्रेस अलायन्स पार्टनरांचेच येतलें. आनी तूं तातूंत आमदार? हांव तेतून आमदार आसतलो. देव बरें करूं. देव वेळ दिलो म्हणून. परत मेळुया.
आमदार जातकर मेळुया खूब फावट. येस रुपी, या थँक्यू वेरी मच. हे आशिल्ले दीपक कलंगुटकर गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे उमेदवार मांद्रे मतदारसंघांतल्यान. ते म्हणटा की हांगा खुबश्यो समस्या आसा त्यो सोडोवपाच्यो आसा. दिसता तशें नासता, आमकां जें दिसता तशें ना. हांगा लोक हालाकीचे परिस्थितीन जगता. काँग्रेसवाले सपोर्टान आसा, सगळे काँग्रेसवाले काम करता. सगळे काँग्रेसवाले काम करता. परत एकदां कन्फर्म करून घेतले, सगळे काँग्रेसवाले काम करता आनी एलायन्साचो उमेदवार म्हणून आपूण जिखून येतले. चड जाण उबे रावले हे फायद्याचे. आनी फुडली मुलाखत तो आमकां आमदार जाल्या उपरांत दितलो. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आर RDX गोवा. प्रोडक्शन पार्टनर्स आर goabalance.com. कीप वॉचिंग अस. There are a lot of job opportunities waiting for you in Goa itself. We are here to give you access to those opportunities. I'm Sia Dalvi. I'm co-founder for Creative HR Solutions, your one-stop solutions for all the HR needs. We are based at Don Bosco, Fatorda, Margao. If you are looking forward for these opportunities, below are my details.